ती घेतली ताजी पहिले म्हणजे ब्रेस्तार आयज साईबाबा दीस त्याबर आयज गुढीपाडवा आज सगळे गोंयकाराक आनी फोंडेकाराक पाडव्याची हार्दिक शुभेच्छा आणि बऱ्यातली बरी न्यूज आज जाल्या की आज रितेश नायकाक भाजपाची तिकीट डिक्लेअर जाली आणि म्हाका दिसता की आज पाडव्या बरे निमित्तान रितेश जिखलो असो दिसता म्हाका आनी काय थँक्यू ऑपोजिशनाक कशें कितें पळयता तुमी आमी म्हणटा की बीजेपीनूच 2 तिकेटी एका मेळटली काय तेका मेळटली असोय थोडो बोवाळ जालो ऑपोजिशन म्हणल्यार फ्रेंड लक्षात दवर ते वांगडा सगळे बरोबर आसतले तुमकां फाल्यां परत कळटले वांगडाच भोंवतले सगळे पळय हे म्हाजें उतर तुमकां आनी कांय ना सगळें वेवस्थीत जातलें रिजल्टूय बरो लागतलो आनी बरे भशेन हो विधानसभेक पावतलो जेन्ना ऑपोजिशन फ्रेंड म्हणटा जाल्यार भाटीकार तुजो फ्रेंड ते मागीर उलय ऑपोजिशन तुजो फ्रेंड म्हणटा ऑपोजिशन नांव खंय येतलें ऑपोजिशन ऑपोजिशन तूं म्हाज्या ऑपोजिट रावलो पळय ऑपोजिशन जेन्ना आतां इलेक्शन 6 म्हयने पयले 6 म्हयने ऑलमोस्ट कंप्लीट जाता तेन्ना येयले तुमकां दिसता की पयलें जावंक जाय आशिल्लें बिकॉज जो कोण जिखता ताका आनीक टायम मेळतलो आसलो तशें कांय ना रे हां तशें कांय ना इलेक्शन केन्ना जावपा पयलीं आनी आतां एकूच न्ही तें विदीन 6 मंथ्स जावपा आशिल्लें तें सारकें तुमकां भिवपाची गरज ना इलेक्शन कमिशनाक तुमकां भिवपाची गरज ना हय तूं म्हणटा तशें